तर काल पेडणेची BJP मंडळान एक प्रेस घेतली आणि तितून तेणी सांगले की तुमकां काडची म्हणून पार्टीसून काडचो आणि ते म्हणटात की तुम्ही पेडणेचे आमदार जे आसा करंट आमदार आसा प्रवीण आल्लेकर यांचेर ते म्हणटात की तुम्ही एक कॉन्ट्रोवर्शियल कॉमेंट करून सर हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? मंडळाक कितली पावर आहा ती म्हाका कांय खबर ना. मंडळ म्हणटा पळय ते कुठे तेजे 4 जाणां बसलेले आसले. एक्टर आसलेले ते आमचे उशा, ताका चॅरमॅनय हांवें केल्लो. उशा म्हणटा चॅरमॅन हांवें केल्ले हेका आमच्या म्युन्सिपाल्टीन कावन्सिलर म्हणून हांवें हाडलेले ताका. ते उलयता तेजे. दुसरो आहा तो तेजो OSD म्हाळे म्हण तो आहा म्हाले, तो उलयता तेजे. आनी म्हाका काडपाचो प्रश्न जावन कितें काडपाचें तें हाय लेवल थरयतलें कितें आहा तें. हेंकां कित्याक हेंच्यांनी आपलें काम करत रावपाचें. ताका खूश करपाक, आल्लेकराक खूश करपाक कितेंय कॉमेंट्स केलें म्हण जाता काय म्हण तशें जायना. हांवें तेजेर उलयलां की हो आमदार जो आहा तो फिट न्ही आमदार. तेणें पेडणेकरांचे इशू खंयच्याच एसेंब्ली भितर मांडूं ना. इशू नंबर 1 पयलो हांवें 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागा JCAक दिल्ली क्रिकेट स्टेडियम करपाक. ती खंय पावली विचारला केन्ना तेणें एसेंब्लीन? 2 लाख स्क्वेअर मिटर दिल्ले. 1 लाख स्क्वेअर मिटर आमी रवींद्र भवनाक दिले. ते रवींद्र भवन खंय पावले ना. ती समज ते करना प्रोजेक्ट आला ते आसा तशी ती स्पोर्ट्साक परत दिवपाक जाय जमीन. म्हाका अजाप दिसता की हे पेडणेकरांचे इशू घेवन तो मुखार वचूंकूच ना अजून. खंयचे तो वयल्यान प्रेसाक म्हणटा की प्रोजेक्ट म्हणटा नाकाच म्हणून. अरे आज 1 कोटी जमीन एक्वायर केल्या एअरपोर्टा खातीर. एअरपोर्ट जाला आसतलो ती 40 लाखा भितर आमचे स्क्वेअर मिटर. बाकीचे जमनी भितर कितलेशे प्रोजेक्ट येवपाचे आहा हो नाका म्हणटा. म्हणजे एसेंब्लीन तूं खंयचो आवाज करता. म्युन्सिपाल्टीची बिल्डींग जाली थंय, सायडीक आनीक बिल्डींग आमी मागलेली ती पास करून दिल्ली आहा. पयशे पास जाल्ले आहा, फायनान्स सगळे पास जाल्ले आहा. खंय स्टॉप जाला? एसेंब्लीन कित्याक आवाज ना तुजो? अख्खे वेंडर्स जे रस्त्यार बसता तांकां मार्केट आहा थंय, पण कित्याक जायना? हे म्हाजो प्रश्न. कारण एका आमदार करपाक म्हाजोय वांटो आहा. जेन्ना चीफ मिनिस्टर जेन्ना म्हाका ताणें मडगांव दवरलो, मडगांव जो हांव आयला, मडगांव म्हाजें काम नसलेलें तरी पासून म्हाका प्रेशर जातलो की मडगांव राव म्हणून. पार्टीचें उतर दवरपाक आनी पार्टीचें मानपाक म्हणजे पार्टी बरोबर रावपाक आमी हें काम केलें आनी आमी मडगांव रावले. सिर्फ पेडणेक एका दिगंबराक ब्लॉक करपाक. तेन्ना म्हाका CMन सांगलें की तूं व्हिडिओ तुजो रेकॉर्डिंग कर आनी थंय धाड पेडणे की आमच्या लोकांक आव्हान कर की तांकां तो कॅन्डिडेट प्रवीण आल्लेकर निवडून येवपाक जाय. आनी हांवें केलें. आतां निवडून आयल्या उपरांत हो समज आमकां हें उलोवपाक मेळना अर्थ आनी कितें उरलां जें ना तें ना न्ही. आतां एअरपोर्ट हो आमी हाडलो, खेचून हाडलो एअरपोर्ट. आंदोलन करून रस्त्यार उबे रावन रस्ता रोको करून हो एअरपोर्ट हाडलो. एअरपोर्ट हाडल्या उपरांत एअरपोर्ट जाल्या उपरांत आमच्या लोकांक स्थान मेळपाक जाय आसलें काय ना? तें मेळूं ना. एम्प्लॉयमेंट आमकां मेळूं ना. टॅक्सीवाल्यांची आरड जाली सगळी. टॅक्सीवाले रस्त्यार आयले. आमी एसेंब्लीन मांडून घेतलेलें आहा की पयले प्रिफरन्स पेडणेकारांक मेळपाक जाय आनी आज पेडणेकरांनी कोठ्यांनी जमीन दिवन आमकां समज न्याय मेळना. हालीं ही लज म्हाका दिसता. कारण आमी तो मतदारसंघ उबो केलो. म्हाका 20-22 वर्सां लागली ह्या सगळे प्रोजेक्ट काडपाक आनी हें करपाक. कारण पयलीं तो मतदारसंघ आसलेलो उदक लायट रस्ते असले नसल्या झिरो आसतना हांव पावल्लो थंय. कारण हें नासतना हांव इंडस्ट्री हाडूंक शकनासलो, ह्या व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक शकनासलो. कारण म्हाज्या घरानूच हांव उदक दिवंक शकना, लायट दिवंक शकना, रस्ते दिवंक शकना. हांव प्रोजेक्ट व्हडले हाडून करतलो कितें? तांकां येवपाकच. सो हें सगळें जाल्या उपरांत लास्ट मिनटाक हें प्रोजेक्ट हातीन धरलें आनी ते हाडले. पण अजून पासून जमनी दिल्यो पण ते अजून पासून ते जमनीचो अजून उपयोग जायना. हें दूख दिसता. म्हणून हांव ते दीस उलयलो. आतां हे जे उलयतात ते उशा उलयता म्हाजेर, तो म्हाले म्हण तो उलयता, तो OSD तेजो आल्लेकराचो ते ताका जाय तशें उलयता आनी तेंच्या कडल्यान तेंचो धंदो आहा. उशाच्या न्हवऱ्याचो बिझनस आहा तेंच्या कडेन, कॉन्ट्रॅक्टाचो बिझनस आहा म्हणून ते उलयता अशी. पण म्हाका तेंचेर पडून वचना. तेंचेर म्हाजो कसलोच राग ना. ते आपल्या आमदाराचो हें करतले वा बरें. पण कितें केलां तें सांगात न्ही. पूण ते म्हणटा सर की तुमी खंय तरी तांकां धोको दिलो म्हणून. कसलो धोको तो सांगून दी न्ही. खंयचो धोको दिला तो सांगून दी.
कारण हांव त्या मतदारसंघान आतां 3 वर्सां जाल्यार हांगा मरो वचप खाली हांव विजिटीच दिता थंय धोको दिवपाचो अरे येदे व्हडलो तो प्रोजेक्ट थंय मतदारसंघ हाडलो वयर कोणें तो मतदारसंघा भितर केन्नाच 35 वर्सां म्हणटे कांयच जावना त्या मतदारसंघान झिरो उदक पावना लायट पावना रस्ते पावना भुरग्यांची इस्कॉला वयतलो बसी ना अशी परिस्थितीन तो मतदारसंघ वाडलो मरे खंयचो प्रोजेक्ट हाडनासतना दवरलो आनी कितें विकास करनासतना दवरता सामको हांवें ब्युटिफिकेशन केलें सगळ्या बाबतींत काम केलें हांव म्हणटा तुका की आज समज म्हाका हांव जेन्ना मंत्री जालो कारण एक गोश्ट करया हांव मंत्री जावन हांवें कामां केलें पावर घेवन कामां केलीं आनी पावर मेळना तो मतदारसंघ हांव फुडें हाडूंक शकनासलो आज थंय पावराची गरज ना आज थंय जें घातल्या प्रोजेक्ट थंय आमकां लोकांक एडवांटेज दिवपाक जाय आनी ते रस्त्यार सुद्दां येवन आमी दिवंक शकता आज तुका गव्हर्मेंटच जाय अशें ना त्या मतदारसंघान कारण डेव्हलपमेंट आमी हाडलोच फुडलें जें काम आहा तें आमी आवाज उठोवना आनी तो आवाज उठोवन येवपी मनीस हांव सकयल लेवलांतल्यान वयर आयला आंदोलनां करून आयला तूं जाणा आसतलो मडगांव भितर सुद्दां म्हाजें जेन्ना 99चें काम जें आसा पयलींचें 99 पयलींचें जे रस्त्यार वेंडर्स आहा तांकां हांगा मार्केटान हाडले गांधी मार्केटान जागो करून दिलो गांधी मार्केटूच केलें 1000 लोक आज वेंडर्सांक पावले दुसरी तुजी झोपडपट्टी जेन्ना कोंकण रेल्वेन काडली तांकां सगळ्यांक घरां मेळून दिली दवरली आमच्या समाजाच्या लोकांक घरां मेळून दिली सरावली आमच्या लोकांक समाजाक घरां मेळून दिली आनी त्या लेवलाचेर त्या सकयल लेवलांतल्यान वयर पर्यंत पावलो आज बीजेपीक हांव मानता कित्याक बीजेपीन म्हाका डेप्युटी चीफ मिनिस्टर केलो आनी दोतोर आमचो सावंत चीफ मिनिस्टर बरें काम करता गोंय बरें फुडें व्हरता आनी तेज्या बरोबर पण जंय चुकता तें चुकता हांव म्हणटलोच नाजाल्यार तेणें सांगचें केलां म्हणून कितें एक प्रोजेक्ट तरी तेणें केला जाल्यार तेणें सांगचो कांय ना हे उलोवपाक घेतल्या पळय ते मंडळ बी तांकां फोर्सान तेणें बसयले आनी करपा लायल्या नाजाल्यार तेंच्यांनी सांगचें तेणें कितें केलां नाजाल्यार हांवें कितें केलें तें लोक सांगतले आनी फाल्यां दुसरें ते म्हणटात एजीच्या बद्दल एज म्हणटा ते खाली नंबर म्हूण सांगतले एज म्हणटा पळय ती नंबर खाली कळ्ळें तुका आमकां अनुभव आनी एक्सपिरियन्स आसलेलो मनीस आमी त्या मतदारसंघाची सकयल्या लेवलांतल्यान वयर लेवल सगळी स्टडी आहा म्हाका त्या मतदारसंघान कितें करपाचें आनी कसो तो मतदारसंघ फुडें वयतलो आनी तो हाडलो हांवें फुडें त्या लेवलाचेर म्हणून असले जे उलयतात मंडळ कितें आहा ते बारीक लोक तेजे बद्दल म्हाका चड वचपाचें कळना तांकां हाय लेवल ते सांगतले कितें आहा तें हें हांव हाय लेवलाचेर पावयतलो अशें केलां म्हणटा सद्या हो इशू आहा तो ऑलमोस्ट आमचो बीजेपी प्रेजिडंट आसा दामू नायक तेणी बीन सद्या तेणी म्हणलां की तेणी जे एक्सपेल करपाचें म्हणलां पेडणेसान ते म्हणटात की ते पयलीं रिव्यू करतले आनी मागीर हेजेर कॉमेंट करतले म्हणून हेजेर कितें म्हणणें आसा तुमचें ना दामूक ताका विचारपाचें प्रेजिडेंटाक आमी कितेंय आयलें तें आमी एक्सेप्ट करपाक तयार आहात कांय प्रॉब्लेम ना बाबू आसगांवकर म्हणटा पळय जो ह्या बीजेपी पार्टी बरोबर रावपाचें आमी हें केलां ठरयलेलें आहा आनी पार्टी बरोबर रावा पार्टी कशी व्हरतली तशें पार्टीन जें कितें सांगलां तशें आमी केलें पण हांव हें सगळें आसतना म्हाज्या मतदारसंघाक हांव लुकसाण करपाक दिवचो ना म्हजो मतदारसंघ लोकांक सांबाळून कारण तेज्या खातीर हांवें मेहनत केल्या आमच्या लोकांनी कश्ट केला त्याग केला जे लोक म्हाजे बरोबर रावले ते लोक म्हाजे बरोबर रावले कळ्ळें तुका ते सगळे रावले कळ्ळें तुका तेज्या खातीर हें फुडें आमी व्हरतले कशें आहा तुम्ही पळयतात GNH.